भुरग्यांनो, एका रानान न्हू एक सोंसो रावतालो। तो सोंसो खूब हावरो आसलो। तो गाजर खातालो आनी न्हीद न्हीद न्हिदतालो। एक दीस सोंशाच्या इश्टांनी ताका सांगलें की सोंशा, आमी मरे गाजर खावपाक वयता, तूं येता आमच्या बरोबर? थंय खूब गाजर जाला। सोंशाचे गाजर म्हणिना बरोबर कान उबे जाले। तो म्हणपाक लागलो, हय हय, हांव येता तुमच्या बरोबर। आनी गाजर खावपाक मेळटले म्हटल्यार तो सारको मनांतल्यान फुल्लो। गाजर खावपाचो दीस उजाडलो। सोंसो आनी ताचे इश्ट गाजराच्या शेतान गेले। सगळे जाण पावले एकदांच्या गाजराच्या शेतान। पळोवपाक गेल्यार गाजराचें शेत खूब मोठें आसलेले। थंय खूब गाजर आसलेले। ते गाजर पळोवन सोंसो मात्र फुल्लो। ताका आनी रावूंक जायना। तो म्हणपाक लागलो, आयज हांव बरेंच गाजर खातलो। सोंशाच्या इश्टांक खबर आसलें की तो सारको हावरो सोंसो म्हूण एका इश्टान ताका म्हटलें, सोंशा, जाय तितलेच गाजर खा, चड हावऱ्यापणां करूं नाकात, नाजाल्यार तो शेतकार येतलो मरे आनी सगळ्यांक धरून व्हरतलो। हावरो सोंसो म्हणपाक लागलो, ना ना, आयज हांव म्हाका जाय तितलेंच खातलो, हावऱ्यापणां करचो ना। पूण शेवटी हावरो तो हावरोच न्हू। करता करता हळू हळू करून सगळ्या सोंशांनी थोडे थोडे गाजर खाल्ले। कोणे तरी शेतकाराक सांगलें की आरे बाबा, तुज्या शेतान सगळे रानांतले सोंशे घुसल्या आनी तुजे जे गाजर आसा पळय ते हळू हळू करून खातात। शेतकारान आनी टायम काडूंक ना। ताणें आपलो दांडो घेतलो आनी तो थेट गेलो शेतान। पळयत जाल्यार सगळे सोंशे हळू हळू करून तेज्या शेतांतले गाजर खाताले। गाजर खाताले तेतूंतल्या एका सोंशान शेतकाराक येताना पळयलें आनी ताणें सगळ्यांक म्हटलें, ए पळा रे, शेतकार येयलो, पुरो गाजर खाल्लले, पळा पळा आपलो जीव घेवन। हें आयकना बरोबर सगळे सोंशे आसले पळय ते आपलो जीव घेवन मुठीन धांवूंक लागले। पूण तुमी चिंतता आसतलीं न्हू, त्या हावरो सोंशाचें कितें जालें आसतलें तें? हावरो तो हावरोच थंयसरूच रावलो आनी म्हणपाक लागलो, ना, म्हाका आनिकूय खावपाक जाय, हांव हें शेत कसोच सोडून वयचो ना। आनी कितें जालें तें कितें विचारतात त्या शेतकारान त्या सोंशाक धरलेंच। हावऱ्या सोंशा, म्हाज्या शेतांतले तूं गाजर खावपाक येयला, राव, तुका हांव पिंजऱ्यानूच घालता आनी तुका सारको गाजर खावपाक दिता, राव तर, तुका व्हरता हांव घरा कडेन आनी पिंजऱ्यान घालता। अशें म्हूण त्या शेतकारान त्या हावऱ्या शासाक धरलें आनी थेट घरा कडेन व्हेलें। तर भुरग्यांनो, ह्या काणये वयल्यान आमी अशी शिकलीं की चडूय हावऱ्यापणां केल्लें बरें न्हू। जर आमी कसल्याय गोश्टीक चड हावऱ्यापणां करीत जाल्यार आमी त्रासान पडटलीं। अश्योच तुमकां आनीक काणयो जायो तर आमच्या चॅनलाक तुमी सबस्क्रायब करा। आनी ही जर काणी तुमकां आवडली तर तुमच्या फ्रेंडां पर्यंत ही पावयात, तेय बीन शेअर करून। विसरूं नाकात शेअर करपाक।